आयज पर्यंत गोंयांतल्या ट्रायबल भावाक आनी दुर्बल घटकाक न्याय दिवपाचें जर काम कोणी केलें आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केलें। मुद्दामून याद करात किंवा ट्रायबल स्टेटस गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय, इवन दो आमचो तर डिमांड तेन्ना धनगर ह्या कम्युनिटी खातीर आशिल्लो, पण तेन्ना धनगर कम्युनिटी जाली ना। वेगवेगळी सायडींतल्या राज्यांतली धनगर कम्युनिटीचो स्टेटस थोडोसो वेगळो आहा म्हणून जाली ना, बट तो प्रोसेस आमचो सुरू आसा। बट अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या सरकाराच्या काळात मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रीकर हांच्या काळातूच आमी ट्रायबल स्टेटस दिवपाक शकले आनी 2005 आमचो सरकार गेल्या उपरांत खऱ्या अर्थात तेंच्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो म्हणजे 12 पेक्षा चड मागण्यो, तांकां एड्युकेशनल रायट्स दिवपाक जाय आसले, स्कॉलरशीप दिवपाक जाय आसली, वेगळी ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म जावपाक जाय आसली, 12% ऑफ द फंड्स एक्चुअली त्या डिपार्टमेंटांनी यूज करपाक जाय आशिल्ल्यो। ह्यो मागण्यो मागपा खातीर आमच्या ट्रायबल लोकांक आंदोलन करचें पडलें, रस्त्यार देंवचें पडलें, तांकां प्राणाची आहुती दिवची पडली। खरें म्हणजे काँग्रेसी खातीर शेम आनी काँग्रेसीन खरें ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाचेर खरें न उलयल्लें बरें। जे मनीस केन्नाच कोणाक दिवपाक शकूंक ना आनी जेंच्यांनी फुटोवपाचें काम केलां त्या काँग्रेसीन केन्नाच ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर नांव उलयल्लें चड बरें अशें म्हाका दिसता। आनी इतकेंच न्ही, 2012 सरकार फॉर्म जाल्या उपरांत ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म केली आनी प्रत्येक स्कीम आनी प्रत्येक योजना तेन्नाच्या आमच्या ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांच्यांनी आनी पुराय गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक 10.24% अकॉर्डिंग टू द सेन्सस टू आमचे 2011 ह्या सेन्ससा प्रमाणे तांकां ते ट्रायबल आमी दिवपाक शकले। पण हे सगळें करता आसतना आमी सगळ्यो गजाली दिल्यो उरलेले फक्त पॉलिटिकल रिजर्वेशन आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची मागणी आमकां खबर आसा ती तांकांय विश्वास आशिल्लो की फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टी दिवपाक शकता।